नमस्कार, गोमंतक टुडे बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. पणजे पाटो ऑर्डरान लाच घेतना आयकर खात्याचो अधिकारी अतुल वाणी धरलो रंगेहात. लाच घेवपी अधिकाऱ्याक अटक, सीबीआयची कारवाय. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचे चवकशे खातीर सोमार मेरेन एसआयटी स्थापन केली ना जाल्यार करतले खर आंदोलन. काँग्रेसीचो भाजपा सरकाराक अल्टिमेटम. राजिनाम्याच्या मुद्द्याचेर सभापती रमेश तवडकारा वांगडा फोनाचेर जाला उलोवप. गोंयांत आयले उपरांत मेळून करतलो चर्चा, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे. फर्मागुडीच्या आयआयटी कॉम्प्लेक्सान बॉम्ब दवरिल्ल्यान वावडी पुलिशेन घेतलो सोद. कितेंच लागलें ना हातीक, विद्यार्थ्यांक परते आपयले कॅम्पसात. कळंगूट पोरबा वाड्यार उबारिल्ली बेकायदेशीर बांदकामां केली मातये भरवण. बिडोईच्या अध्यक्षतेखाला जाली कारवाय. 20 बेकायदेशीर बांदकामां आनी 6 टॉयलेटींचेर घुंवडायलो बुलडोझर. गोंयच्या स्नेहल कवटणकर आनी कश्यप बखलेन रणजितान केलो विक्रम. सगळ्यांत वेगान विट्टी शेंकडो पुराय करून रणजितली केली आतां मेरेनची सगळ्यांत व्हडली भागीदारी. आतां खबरो विस्तारांत. पणजे पाटो वाठारांत आयकर खात्याचो अधिकारी अतुल वाणी हाका लाच घेतना सीबीआयन रंगे हात धरलो. अतुल वाणी हाका सीबीआयन अटक केली. बिरेस्तारा सकाळ फुडें सीबीआयन ही कारवाय केली. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. आयज सकाळी सेंट्रल लायब्ररी कडेन सीबीआयन छापो मारून एका व्यक्तीक अटक केली. ही व्यक्ती ब्रायब घेताली आनी ताका रेड हँड सीबीआयन अटक केल्ली आसा. फुडें तपास चालू आसलो आनी आतां अपडेट आमच्या कडेन येयल्या की ती म्हटल्यार ही व्यक्ती जी आसा ती आयकर विभागान काम करता आनी अतुल वाणी अशें तेचें नांव जावन आसा अशी म्हायती आमकां मेळटा. आयकर विभागान तेची चवकशी चालू आसली, आजुनूय आयकर विभागान तेची चवकशी चालू आसा. हेका ताब्यान घेवन अटक केल्लेली आसा सीबीआयन, कारण दनपारां सीबीआयन रेड मारून रेड हँडेड तेका धरलेले ब्रायब घेतना आनी तेच्या उपरांत ही चवकशी आनी हो तपास सुरू आसलो. आयकर विभागान ही व्यक्ती काम करता आनी ताका अटक केल्ली अशी अपडेट आमच्या कडेन मेळटा. हेच्या फुडली अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. हांव विनायक सावंत, पणजेच्यान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचे चवकशे खातीर सोमार मेरेन एसआयटी स्थापन केली ना जाल्यार खर आंदोलन करतले अशें काँग्रेसीन भाजपा सरकाराक अल्टिमेटम दिला. तशेंच हें आंदोलन घराघरा मेरेन व्हरतले अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या. 2022 इलेक्शन जे जालें तातूंत काँग्रेस पक्षाच्या मॅनिफेस्टोन आमी सांगिल्लें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर सगळ्यो नोकर भरती जातल्यो. ते हे सरकार, ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री अजूनय तोंड उगडना किंवा ताजेर क्लॅरिटी ना की बाबा डिपार्टमेंट वायज नोकर भरती जावची ना, but staff selection commission under जातली. आनी तो हें कित्याक उलयता? तो क्लॅरिटी मुख्यमंत्री हाजेर क्लॅरिटी दिना कित्याक ताजे फूल रॅकेट, ताजे हे सगळे ऑफिस बेरर, ताजे हे मंत्री, ताजे आमदार आज गोंयच्या युवकांचे जिवना कडेन, भविश्या कडेन खेळटात. पयशे घेवन नोकऱ्यो दिवपाक मेळपाक जाय म्हणून हे करना. फेर इन्क्वायरी जावची जाल्यार आमी डिमांड केल्लो की तातूंत एक स्पेशल एसआयटी फॉर्म जावपाक जाय, ताच्या मार्फत ते इन्क्वायरी जावपाक जाय. ताजेर अजून कांय ना. आमी सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की एक स्पेशल बेंच हायकोर्टाच्या जजा अंडर कर, ताजेरूय आज मुख्यमंत्री काय उलयना. आमी ह्या सरकाराक, गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक ह्या आठवड्या मेरेन, सोमार मेरेन जर तर हें सरकार जर तर आमी जो डिमांड केल्लो की हाजी इन्क्वायरी अंडर एक special committee headed by a high court जज जर तर जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष दारा दारान, घरा घरांनी, वाड्या वाड्यांनी हें आंदोलन लोकां मेरेन व्हरतले. एक special SIT headed by a high court जज हॅज टू हॅपन. गेल्ली 12 वर्सां हें सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयच्या युवकां कडेन, जिवना कडेन खेळटा आनी हे पयशे घेवन जॉब विकता. तर आज म्हाका खंय ना खंय दिसता की this government is become like a circus. इतले जोकर, प्रत्येक मंत्री मुखेलमंत्री जाल्ले आसा, जायते भाशेन लुट्टा आनी there is no end to this. People, we demanded that the people have to come forward and complain in large numbers. We will support you all. Today, one LDC job is being sold at 10 lakhs, 8 lakhs. DYSP was being sold, I believe, at 50 lakhs, 45 lakhs. What are you promoting? Is this the Goan culture? BJP was said to be a party with a difference. Is this the difference with your land dealings? आमची संस्कृती परंपरा वाट लावपाक हे कसिनो हाडटा, केसली केसली फेस्टिवलां हाडटा, ड्रग्स प्रमोट जाता. आदी पयलो एक कायदो कर म्हणून अशें शक्य आसा ते दाखले जाल्यार पयलो जांचेर आरोप केल्या तांचेर केस फायल करची, ती केस तुमी प्रूव करची पडली. त्या नंतर तो दोशी म्हणून ठरल्या उपरांत ताका शिक्षा जाता, तो शिक्षा घेवचो अधिकार आसा कोर्टाक. तुमी कशें करतले? सरकार जमीन ताब्यांत दी. ताका लागून आदी पयलो कायदो हाड आनी तो कायदो कितलो कॉन्स्टिट्युशनली व्हॅलिड आहा ते मागीर पळोवया. हे हवेचे स्टेटमेंट बरोबर ना. एक हे जे आरोपी जे आतापर्यंत फुडें जाल्ले धरले तांकां इन्व्हेस्टिगेशन करतलो जाल्यार इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी आतां करूंकूच जाय, कारण हो कॅन्सर कसो सगळ्या गोंयच्या जनतेक खावपाक लागला. जॉब स्कॅम ताका एसआयटीची मागणी आमच्या अध्यक्षांनी केल्या, ती अत्यंत योग्य इच्छा आसा. ती केल्या उपरांत कांय वेळार नार्को टेस्ट करचो पडटलो कांय जाणांचो, तरच म्हाका दिसता खरें कितें हें भायर सरतलें. ताका लागून ही जी एसआयटी आसतली ती इंडिपेंडंट आसता, तो इंटरफिरन्स कोणाचो आसूंक जाय. It's a basic issue. ST समाजाच्या दोन दिग्गज नेत्यां मदले कोफुसांव आतां जग जाहीर जाला. मंत्री गोविंद गावडेन केल्ले टिके उपरांत सभापती रमेश तवडकरान राजिनाम्याची शिटकावणी दिली. हे विशीं भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांकां विचारल्यार तो सांगता, ह्या मुद्द्याचेर खंय बेगीनूच सभापती तवडकरा वांगडा उलयतलो. हालींच जाल्ल्या उटाच्या द्विदशकपूर्ती सुवाळ्यांत मंत्री गोविंद गावडे नांव घेयनासतना सभापती रमेश तवडकराचेर टिका केल्ली. हे टिकेक जाप दितना सभापती रमेश तवडकरान राजिनाम्याची शिटकावणी दिल्ली. सरकार आनी पक्ष अशा प्रवृत्तींक खपोवन घेत आसत जाल्यार मान आनी सन्माना खातीर आपूण सभापती पदय सोडपाक तयार आशिल्ल्याचो इशारो तवडकरान दिल्लो. हे विशीं भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेक विचारल्यार तो सांगता, सभापती वांगडा फोनाचेर उलोवप जाला, सद्याक आपूण प्रचाराच्या कामांत आसा, गोंयांत आयले उपरांत ताका मेळून ह्या मुद्द्याचेर चर्चा करतलो खंय. सर, तुमची तवडकर सरा वांगडा म्हणजे जेन्ना सरान स्टेटमेंट केलें की आपूण राजिनामो दितलो तेन्ना सर तुमच्या वांगडा तांची मिटींग जाली, तर कितें मिटिंगेन जाली आनी कितें सांगतलें ताचे बद्दल? आमची मिटींग जावना, हांव महाराष्ट्र इलेक्शन आसा, हांव तांचे कडेन फोनार उलयलो. ओके. आनी तांकां सांगलें हांवें की तुमचें कितें आसा तें आमी बसून उलोवया म्हणून. आनी त्या प्रमाणे हांवें ताका सांगलें की हांव 18 तारीख पर्यंत हांगा प्रचार आसा, 19-20 केन्ना तरी बसया आनी आमी उलोवया. मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलयलो, मुख्यमंत्री मागीर तांचे कडेन फोनाचेर उलयले, कळ्ळें तुमकां न्ही. त्यामुळे हांव तांकां वैयक्तीक भेट जावना, फोनार उलयलो. आनी त्यामुळे ह्या आठवड्यान आमी बसतले 18 तारखे नंतर. हां, म्हणजे ह्या आठवड्यात सर तुमची मिटींग जातली? हय, बस. Okay. Bureau report, Gomantak TV. फर्मागुडीच्या IIT कॉम्प्लेक्सान बॉम्ब दवरिल्ल्याच्या पत्राक लागून फोंड्यां बरोच बोवाळ पडलो, पूण सगळे कडेन सोद घेतल्या उपरांत पुलीस आनी बॉम्ब सोद पथकाचे हातीक कितेंच लागलें ना. ताका लागून ही फकत वावडी आशिल्ल्याचें लक्षांत येतकीर पुलिशेन सगळ्या विद्यार्थ्यांक परतून कॅम्पसांत आपयले. तशेंच सुरक्षेच्या दृश्टीन कितें जतनाय घेवपाक जाय हे विशीं पुलिशेन विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. कितें जालां आयआयटीन तुजी मेल आयली तुमकां की हांगा बॉम्ब दवरला म्हणून अशें कितें? ना, मेल आमकां आयो ना. मेल ती आमच्या आयआयटी इन्स्टिट्यूटच्यान येयल्ली. ती मेल येयल्ली 3 इन्स्टिट्यूट, एक भुवनेश्वर, एक दिल्ली आनी गोंयान आयआयटी हितून इन्स्टिट्यूशन. तांकां एक हे मेल येयली की हांगा एक बॉम्ब आसा म्हणून. आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें 10:30 10:30 येतकीर हांवें सगळे युटिलायजीस सर्विसीस ज्यो कितके आसा त्यो सगळे युटिलायजीस केल्यो. बॉम्ब स्क्वॉड येयले, एटीएस येयले, फायर ब्रिगेड येयले, medical, even deputy collector special येयलो हांगा, आमच्या एसडीपीओ येयलो, बाकी मॅक्झिमम स्टाफ घेतले आनी आमचे सर्च ऑपरेशन मॅक्झिमम जाल्लें आसा, थोडे उरलेलें आसा. आतां जितके जाल्या पळय ते कंप्लीट करतकीर तांकां आमी एलाव केल्ले आसा. अभी जो पुलिस पुलिस बहुत आ रहे थे, अभी क्या हुआ, अभी मिला कुछ? हमारे को एक थ्रेट परसेप्शन मिला था, आकर के उन्होंने चेक कर लिया, कुछ है ही नहीं ऐसे। तो पूरा चेक किया? हाँ, कंप्लीट चेक कर दिया और कुछ क्लियर कर दिया। तो बच्चों का अभी एग्जाम शुरू करेगा? हाँ हाँ, वो नॉर्मल चलेगा। नॉर्मल चलेगा बिल्कुल। अभी कौन क्या लगता है सर ये तो हम नहीं बता सकते आपको, हमें जैसे आपको नहीं पता हमें भी नहीं। आमी I I T G college आसा थंय आसा, जे जाग्यार काल सकाळी पुलिसांक 4 वरांचेर एक मेल आयली। मेलीन सांगलें की हांगा IIT bomb दवरला म्हणून। ताका लागून पुलिसांनी रिस्क आनी नाका म्हणल्यार सगळे IIT जे बिल्डींग आसा सगळे हांगा चेकींग केलें, श्वानपथक गेले, डॉग स्क्वॉड येयले आनी डेप्युटी कलेक्टर शुभम नायक आशिल्लो, हांगा DYSP आशिल्लो, सगळे सगळे चेकींग केलें। पूण अखेर हांगा फुस्का बार जो कोणी बॉम्ब दवरना हो निनावी कोण केल्लो, बेश्टोच तरी कोणी केल्लो अशें आसा। आतां सद्याक आमचे पोलीस निरिक्षक जे विजयनाथ कवळेकर आसा ते हांगा कॉलेजीची जे विद्यार्थी आसा सगळ्यांक एक कडेन घेवन तांकां ब्रीफ करता की हांगा कशें रावपाचें, कितें रावपाचें, खंय संशयास्पद जालें कितें जालें हें सगळें तांकां ब्रीफ करता। गोमंतक टीव्ही खातीर फर्मागुडयेंतल्यान एकनाथ खेडेकर। परबोवाडो कळंगूट उबारिल्ले बेकायदेशीर बांदकामां मातये भरवण केली। बीडीओच्या अध्यक्षतेखाला ही कारवाय केली। बेकायदेशीरपणान उबारिल्ली सुमार 20 बांदकामां आनी 6 टॉयलेटींचेर बुलडोजर घुंवडायलो। कळंगूट वाठारांत आनिकूय बेकायदेशीरपणान उबारिल्ली बांदकामां आसात, तांकां बीडीओन नोटीस जारी केल्या। फुडाराक ती बेकायदेशीर बांदकामां मातये भरवण करतले अशें कळंगूट पंचायतीचो सचीव अर्जुन वेळीप हांणी सांगलें। झोपडपट्टी टायप आसली, जवळ जवळ 4 स्ट्रक्चर 5 स्ट्रक्चर आसले, 6 टॉयलेट आनीक 4 स्ट्रक्चर जे टेम्पररी आसले। फाटली मातशे पक्का लॅटरायज स्टोन यूज केल्ले, पण हेचे पत्र्याचे आशिल्ले आनी मेंगलोर टायल्स आशिल्ले। जस्ट लायक झोपडपट्टी। Total I think 20 rooms were there. Total 20 rooms. 20 rooms and 6 toilet. So एका आमी पंचनामा केलो, कंप्लेन येतकीर आनीक रेकॉर्ड केलो। ताजे कडेन कसलीच परमिशन नाशिल्ली आनीक हांगा खूब म्हणजे गार्बेजीचो इशू आशिल्लो, मागीर तुगे सिवेज प्रॉब्लेम हांगा नजरे मुखार हे हाडून दिले तेन्ना सरपंचान आनी पंचायत बॉडीन रेजोल्युशन पास केलें की हे डेमोलिश करपाक, आनी त्या नुसार आयज डेमोलिशन हें जाल्लें आसा। एकूण 4 स्ट्रक्चर डेमोलिश केल्ले आसा। ओनर कोण सर? रेमंड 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 म्हणून त्याने कसली परमिशन घेवंक नासली ना, कांयच परमिशन नासलें म्हणून डेमोलिशन जालें। आनी केन्नाच्यान स्ट्रक्चर बांदलेलें हांगासर नको हांव हेजे पयलीं केन्ना हांवें हेचें इन्स्पेक्शन केल्यार जालें एक वर्साचो काळ जालो। हे सगळे संस्कार पूर्ण जाता म्हळ्यार डेमोलिशन करता म्हळ्यार 1 वर्सा। गोंयच्या स्नेहल कवठणकर आनी कश्यप बकले ह्या खेळगड्यांनी रणजी क्रिकेटींत इतिहासीक कामगिरी केल्या। सगळ्यांत वेगान 33 शेंकडो मारपी दुसरो आनी तिसरो भारतीय खेळगडो जावपाचो भोवमान तांकां मेळ्ळो। अरुणाचल प्रदेशा आड ह्या दोगांयनी उत्कृश्ट खेळाचें प्रदर्शन करीत रणजीतांतली आतां मेरेनची सगळ्यांत व्हडली भागीदारी केली। फर्स्ट क्लास क्रिकेटींत वेगवान 33 शेंकडो मारपी स्नेहल हो तिसरो खेळगडो थारलो। कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत अटक केल्ल्या ढवळी फोंडेचो शिक्षक योगेश कुंकळकार हाका 2 दिसांच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या। ह्या आदीं जाल्ले चवकशेन योगेश कुंकळकारान भाजपाची आदली पदाधिकारी श्रुती प्रभू गांवकराचें नांव घेतिल्लें। कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत तो ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकार हाका अटक केल्ली। ताका 3 दीस अटक करून 3 दीस रिमांड मारलेलो आसलेलो पयलीं आनी तो तेजो रिमांड आयज सोंपतलो। आयज जेन्ना परत ताका न्यायालयीन कोठडीन परत ताका न्यायालयान हजर केलो आसता ताका 2 दिसाचो रिमांड पुलीस कोठडी मारलेलो आसा। आनी हेजी फाटल्यान जी कॅश फॉर जॉब प्रकरण जे योगेश कुंकळकारान तेजें नांव घेतलेलें आसलेलें ते श्रुती प्रभू गांवकर हीव बी पुलीस कोठडीन आसा आनी सद्याक इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर। बिरेस्तारा बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगस आनी हेर अधिकाऱ्यां सयत सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. ह्या अंडरपासाच्या दुरुस्ते खातीर रेल्वे अधिकाऱ्यांनी मान्यताय दिल्या. ते विशीं सेरावले ओव्हरब्रीज बांदपा खातीर अहवालूय सादर करतले अशें तांचें म्हणणें. ह्या अंडरपासांत उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रॅक हुपतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. काम बेगोबेग पुराय जालें जाल्यार आमकां गिमाच्या दिसांनी रस्तो वापरपाक मेळटलो अशें आमदार वेन्झीचें म्हणणें. फ्यू डेज बॅक आमी सगळे येयल्ले तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एक पाट रिमायंडर दिवपा म्हूण न्यूजार हाडले तुमी, which was a very good thing. हेका लागून हांव मिडिया स्वता एप्रिशिएट करता, कित्याक एज अ आमदार आम सगळे कडेन एक एक पाट पावना आनी लोकूय एक एक पाट रिमायंडर दिवपा पावना. But when you all bring out things on a positive note, तें घेवन गोवनाचे जे आयिल्ले तो न्यूज घेवन ऑन the positive note हांव हिंग येयलो, सगळे डिपार्टमेंटां आपयले. ते दीस आमी डिसिजन घेयलें की that we will start temporary solution, एक क्लीन अप करपाक, पंप घालून उदक साफ करपाक बाय थर्सडे. आनी today is Thursday, the work has started here. We had also given a commitment that we will talk to the railways. हांव पीसी रेल्वेक उलयलो आनी पीसी रेल्वेन एक तेंगे रिप्रेझेंटेटिव्ह आज हिंग धाडलो आनी now we have discuss the next step. कित्याक आम सगळे रियलायज जाता की हें पावसान उदक भोंवन उरता, गिमांतूय उरता आनी हें जर तरी डिसिजन घेवपा जाय की फ्लायओवर करपाक जाल्यार तो फ्लायओवर आतां येच म्हूण सगळ्यांकूय मान्य जाता, सरपंचा मान्य जाता, जायतो लोकूय आहा लोकल हिंगाचे पंच मेंबर आहाय, सगळ्यांकूय मान्य जाता. आनी म्हाका दिसता हें मुखार फ्लायओवर करपाची एस्टिमेट आनी इन्स्पेक्शन करपाचें हें थारायलां. बट टेम्पररी नोव्हेंबर टील मे म्हयन्याक हो अंडरपास उजा जावचें म्हूण प्रयत्न करपाक आतां हो इनिशिएटीव घेयला. हो इनिशिएटीव सक्सेसफूल जातलो या जावपा ना तें हें केलें म्हणटरी कळटलें, whether this initiative is successful or no. But a failed project we are trying to make sure that we try to use it at least for the next 6 months, although we know that the project is failed. So हेच आमगेलो एक प्रयत्न आहा. बाल दिसा निमतान चिंचोण्या भुरग्यां खातीर खासा बाल ग्रामसभा आयोजीत केल्ली. हे बाल ग्रामसभेक सुमार 300 परस चड विद्यार्थ्यांक हाजीर आशिल्ले. भुरग्यांचे वेगवेगळे विशय ह्या ग्रामसभेक चर्चेक आयले. विद्यार्थ्यांक जे त्रास जातात तांच्यांनी ते ग्रामसभेन मांडले आनी सरपंचान भुरग्यांचे प्रश्न सोडोवपाचें आश्वासन दिलें. When you become big, you'll remember one day that I was part of this Bal Gram Sabha. We have taken down the names in our register books, Bal Gram Sabha, the minutes book, it will be noted down. All what we discuss over here, what we make decisions, what ideas, everything will be noted. And when you become big, one day you can go to that book. So I, on behalf of my village panchayat, Chinchini Devsa, all the representatives, once again I thank you all, and I now follow the Gram Sabha procedure as per the agenda. And we have also one resource person over here, who is Sonam. She will also guide you in different ways how to of child's rights and different subjects she will go through. So once again, I thank you everyone for coming, and I wish you all a happy Children's Day. And देवान तुमचे तुमचे भरपूर आशीर्वाद गावचो, तसोच तुमचे फामिलीचे आनी तुमच्या शिकपाचेर चड करून तुमी तुमचे लक्ष तुमच्या शिकपाचेर घालपाक जाय. आज आमचे लो mobile, but mobile keeping aside, you have to study. You have to make your career, and if you make your career, that is only you have to study and move forward in your life. So thank you everyone. बिरेस्तारा काँग्रेस कार्यालयान पंडित जवाहरलाल नेहरूची 135वी जयंती मनयली. पंडित जवाहरलाल नेहरू हांचो धर्म हो विज्ञान आशिल्लो. नेहरू आनी जायत्यो विज्ञानीक गजालींचो पायो देशांत घातलो जाचेर आज देश उबो आसा, अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सांगलें. पंडित जवाहरलाल नेहरू हांणी भारत देशाची बुन्याद घटमूट केली. ते खातीर तांणी जायत्यो व्हड व्हड पब्लीक सेक्टर तशेंच संस्था स्थापन केल्यो. नेरून भारत देश उबो केलो जाल्यार सद्याचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे देश विकपाचें काम चालू आसा, अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगलें. काँग्रेस कार्यालयांत जाल्ले ह्या कार्यावळीक आमदार ॲडव्होकेट कार्लुस फेरेरा, आदले मुख्यमंत्री फ्रांसीस सार्दीन आनी माजी केंद्रीय मंत्री रमाकांत खलप आनी काँग्रेसीचे हेर फुडारी हजर आशिल्ले. म्हाका दिसता हो प्रत्येक मनशान तो बूक वाचपाक जाय. जाल्यार ह्या महान मनशाचे विचार कितें आशिल्ले, ताजी दूरदृष्टी कितें आशिल्ली ही म्हाका दिसता तातूंतल्यान आमकां जाणीव जातली. जेन्ना भारत स्वतंत्र जाले तेन्ना एक सुई सुद्दां हांगा मॅन्युफॅक्चर जायनाशिल्ली. इकॉनॉमीक परिस्थिती जशें बाकीच्यांनी सांगल्या की अत्यंत वायट आशिल्ली आनी असल्या परिस्थितींतल्यान जाका आमी आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया म्हणटा, म्हाका दिसता तांचे विचार, तांची दूरदृष्टी आज एकूय मनशा भितर ती ना. जांणी All India Institute of Medical Science, जांणी IIT, जांणी इस्रो, जांणी DRDO, BHEL असले PSUs घातले तातूंत देश मुखार वचचो म्हणून. पूण आज परिस्थिती कितें आसा, गेल्ल्या 10 वर्सांत आमी पळयलें जे सरकार ह्या देशान आसा, जो प्रधानमंत्री आसा तो फक्त हें सगळें विकपाक उठलो. आज आमी गोंयचें उदाहरण घेवया. हांचे विचार आशिल्ले की IIT घालची म्हणून, पूण गोंय सरकार कितें करता, IITच्या नांवान गोंयच्यो जमनी विकपाक, गोंयच्यो जमनी हडप करपाक मुखार सरले. आमी पयलीं पळयलें की वाळपय कशें मोठ्या प्रमाणान थंय प्रोटेस्ट जालो, ताज्या उपरांत सांग्यार गेले, सांग्या वयल्यान ते काणकोण पावले, काणकोणच्यान ते मागीर केपें आयले. आतां आमी आयकता की केप्यां ते स्क्रॅप जाले. पूण ज्या मनशाची दूरदृष्टी आशिल्ली की ह्या देशाचो नागरीक, ह्या देशाचो युवा शिकून मुखार पावचो, देश मुखार चलचो, अशा विचाराचे हे महान व्यक्ती आशिल्ले. दुसरे, तांणी सदांच बाब विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान आतां सांगलें की समज जर तर पंडित जवाहरलाल नेहरू जर नाशिल्ले जाल्यार कदाचित आमी एक खंयचे तरी महाराष्ट्राचे डिस्ट्रिक्ट आसता आशिल्लें म्हणून. Nehru was known for his scientific temper, as said by आमचे भाई खला. आनीक science was his dharma and he used various tools of technology to eradicate problems of poverty, problems of upliftment of the poor. आणि त्या वेळार it was not easy, as said by Carlos, for the transition from we being ruled by the dictator to democracy. पूण म्हाका दिसता की his values of concern, his values for inclusiveness of India, सगल्या देशाचे सगल्या नागरिकांक एकठांय दवरपाक आमचें कॉन्स्टिट्यूशन स्थापीत जालें. आमची जी फावंडेशन जे आहे वेरियस इन्स्टिट्यूट्स, जावं NIT, IIT, All India Institute of Medical Science, LIC, NIO, हे सगळे जे पण इन्स्टिट्यूट जाले, this were the vision of our Pandit Nehruji. Bureau report, Gomantak TV. महाराष्ट्रांत जावपी विधानसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर सुरक्षा यंत्रणा अलर्ट जाल्ली आसा. गोंय आनी महाराष्ट्राक जोडपी सीमेवयल्या दोडामार्ग तपासणी नाक्याचेर पुलीस गस्त वाडोवन सुरक्षा वेवस्था सामकी कडक केल्या. पुलीस रात दीस वाहनांची तपासणी करतात. महाराष्ट्रात जावपी विधानसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर सध्या सुरक्षा यंत्रणा सामकी अलर्ट जाल्ली आसा. महाराष्ट्र आनी गोंयाक जोडपी सिमेचेर दोडामार्ग वाठारांत सुरक्षा वेवस्था सामकी कडक केल्ली आसा. दोडामार्ग वाठारांत पुलीस, एक्सायज आनी RTOचे तपासणी नाके आसात. तिनूय नाक्यांचेर सुरक्षा यंत्रणा सामकी कडक केल्ली आसा. पुलीस गस्तय वाडयल्ली आसा. 8 दिसां पयलीं म्हळ्यार फाटल्या शुक्रारा दोडामार्ग वाठारांत एका कॅनलांत दडोवन दवरिल्ल्यो 43 सोऱ्याच्यो बाटल्यो पुलिसेक धरपाक येस आयिल्लें. ताचे उपरांत पुलीस यंत्रणा सामकी अलर्ट जाल्ली आसा. तपासणी नाक्याचे दर एका वाहनाची कडकपणान तपासणी करतात. ह्या तपासणी नाक्याचेर पुलीस गस्तय वाडयल्ली आसा. रात दीस पुलिसांची गस्त चालू आसा. 20 नोव्हेंबराक महाराष्ट्रात विधानसभा वेंचणुके खातीर मतदान जातलें. ताका लागून गोंयांतल्यान महाराष्ट्रात सोऱ्याची तस्करी जावंक शकता असो एक अदमास आसा. ते खातीर दोडामार्ग तपासणी नाक्यांचेर सुरक्षा वेवस्था सामकी कडक केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दोडामार्ग चेकपोस्टा वयल्यान हांव रिपोर्टर परम सावंत. 15 नोव्हेंबराक बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती पुराय भारतान मनयतले. ते निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जमुई बिहारच्यान पुराय देशाक संबोधीत करतले. तशेंच पुराय गोंयांतूय वेगवेगळ्या वाठारांनी कार्यावळी आयोजीत केल्या. ह्यो कार्यावळी 15 ते 26 नोव्हेंबर मेरेन करतले अशी म्हायती आदिवासी कल्याण खात्याचो संचालक दशरथ रेडकार हांणी दिली. फाल्यां 15 नोव्हेंबर ह्या दिसा बिरसा मुंडाची जयंती मनयली गेली जाता आनी ह्या वर्सा 150वें वर्स तेची बर्थ एनिवर्सरी म्हणून मनयतले फाल्यां. आनी आमचो जो ministry of tribal affairs New Delhi हांच्यांनी एक प्रोग्राम केलेलो आसा की 15 नोव्हेंबर ते 26 नोव्हेंबर ह्या दिसा पासून जो बिरसा मुंड्याच्या हेचेर एक अवेरनेस प्रोग्राम करचो आनी तेच्या हेच्या बाबतीन तेचे म्हणजे मानवताच्या बाबतीन तेणी जे जे कितें केलां तें लोकां फुडें हाडचें म्हणून एक हो 15 नोव्हेंबर ते 26 नोव्हेंबर पासून प्रोग्राम करपाचे आमी दवरलेले आसा आनी आमचो प्रोग्राम आसा. तसोच आमकां मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल अफेर्सान हें बी सांगलेलें आसा की बिरसा मुंडा 150व्या बर्थ एनिवर्सरीच्या निमित्तान आख्खें वर्सभर म्हणजे 15 नोव्हेंबर 2024 दोन 15 नोव्हेंबर 2025 ह्या वर्सा ह्या कालावधीन तुमी बिरसा मुंड्याचे हेच्या लागून जागृती करपाक लागून प्रोग्राम करा म्हणून. तितून आमकां खूब स्किमी बी आसा, त्या स्किमीचेर तांकां मार्गदर्शन करचें आनी एक्सप्लेन करच्यो लोकां मदीं त्यो स्किमी पावच्यो ह्या प्रोग्रामाचो एक रुपरेशा जावन आसा. आमी ह्या दिसा फाल्यां जो आमी फाल्यां आमी बिरसा मुंडा स्टेट फंक्शन फाल्यां आमी अरेंज केलेलें आसा. बेजिकली आमचें स्टेट फंक्शन हे 5 जाग्यांचेर जातलें. एक पत्रादेवी स्मारक आसा, हुतात्मा स्मारक, थंय जातलें. त्या नंतर दुसरें आमचें फंक्शन आसतलें साखळी रविंद्र भवन. तिसरें आमचें फंक्शन आसतलें हांगा धारबांदोडा डेप्युटी कलेक्टर्स ऑफिस. चवथें फंक्शन आमचें हांगा सांगे म्युनिसिपल कावन्सील. आनी 5वें फंक्शन आसा तें आमचें रविंद्र भवन काणकोणा हांगा फंक्शन आसतलें. आतां आमकां जें डायरेक्शन येयलां त्या प्रमाणे वयरसून ते आमी हो 2-वे कनेक्टिविटी प्रोग्राम आसतलो जे प्रायम मिनिस्टर एक्चुली 11:30 सुमार आमकां हे सगळ्या देशाक लॉन्च करतलो हो प्रोग्राम. आनी थंयच्यान तेंचें जें भाशण आसतलें तें 11:30च्यान स्टार्ट जातलें. 11 तेच्या पयलीं सगळ्या लोकांनी 11 पासून बसका घेवची अशें तेंचें डायरेक्शन आसा. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं। किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन। पारोल यूनिवर्सिटी जब से नैक A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है।